गोय प्रदेश काँग्रेस समितीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक येवकार। आजच्या पत्रकार परिशदेक म्हजे बरोबर आसात उत्तर गोंयचे काँग्रेसचे जिल्हाध्यक्ष वीरेंद्र शिरोडकर आणि सांताक्रूज ब्लॉकाचे अध्यक्ष जॉन नाजारेथ। आजच्या पत्रकार परिशदेचो विशय जावन आसा नदी परिवहन खात्याच्या अंतर्गत ही सोलर फेरीबोट। दोन दीस फाटी गोंय राज्याचे न्हंय येरादार मंत्री सुभाष फळदेसाय यांच्यानी सांगले की सोलर फेरीबोट जी गोंय सरकारची आसा, जिका उपाट पैसे खर्चूय जाल्या, ती आयज अनवायेबल जाल्ली आसा, अव्यवहार्य जाल्ली आसा। म्हणजे तिचो कसलोच फायदो ना, ती कांयच कामाची ना। हे खुद्द गोंय राज्याचो न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसायान तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयकारांक सांगले। आता हे सांगल्या उपरांत हे स्पश्ट जाता की भारतीय जनता पार्टीचे गोंय राज्यांतले सरकार हे जितले प्रकल्प हाडटा, हे प्रकल्प फक्त मिशन टोटल कमिशना खातीर प्रकल्प जावन आसा। हेच्या व्यतिरिक्त ह्या प्रकल्पांतल्यान गोंयकारांक कांयच मेळना। आता आमी मागणी करता, जेन्ना ही सोलर फेरीबोट जिका खर्च जवळ जवळ 4 कोटी खर्च जाल्लो आसा, तो गोंयकारांचे तिजोरींतल्यान खर्च जाल्लो आसा। आनी जेन्ना आमी म्हणटा ह्या सरकाराचे मिशन टोटल कमिशन, तेन्ना आमी सगळ्यान पयली मागणी करता की त्या वेळाचे न्हंय येरादारी मंत्री सुदीन ढवळीकार आणि ज्यांच्यानी ह्या फेरीबोटीचे उक्तावण केलें ते आताचे न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय हेंच्या दोगांयनी जे कमिशन ह्या फेरीबोटीर खाल्लां ते कमिशन सरकारी तिजोरीन परत करचें। बीजेपी गव्हर्मेंट हे कमिशना खातीर आयज कितेंय करता। अजापाची गोश्ट दिसता, जेन्ना ही फेरीबोट घेवपाक सरकारान थारयलें तेन्ना कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान आपणाचो रिपोर्ट दिल्लो। आपणाचें म्हणणें तेंच्यांनी सांगलेलें, हांगा आमचे कडेन तेचे डॉक्युमेंट आसा, ऑफिशियल नोट आसा, की कॅप्टन ऑफ पोर्टान सांगलेलें की हे अनइकॉनॉमिकल, ही फेरीबोट घेवप म्हटल्यार अनइकॉनॉमिकल, ही फिजिबल जावची ना, हितूनसून आमकां कांयच फायदो जावचो ना। हे स्पश्ट नोट कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान दिल्लो। तरी आसतना हे सरकार मुखार वयता आनी फेरीबोट हाडात, पूण ती वापर जावपाक जाय, तिच्या पासून लोकांक फायदो जावपाक जाय, तिच्या पासून लोकांक सरकाराक येणावळ येवपाक जाय, पण अशें जालें ना। नोव्हेंबर 2017 ज्या वेळार सुदीन ढवळीकार ह्या खात्याचो मंत्री आसलो, तेच्या लिडरशिपी अंडर एक डेलिगेशन केरला गेले स्टडी करपाक, इन्स्पेक्ट करपाक की थंय जी सोलर फेरीबोट आसा केरलाक ती कशी चलता, तिचो फायदो कसो जाता, हे सगळें इन्स्पेक्शन करपाक, हे सगळी देखरेख करपाक, हेचो अभ्यास करपाक ते डेलिगेशन घेवन गेले आनी तेंच्या बरोबर खुद्द मंत्री सुद्दां आसलो। त्या नंतर एक रिपोर्ट तयार जालो, टिमीचो एक रिपोर्ट तयार जालो एक्सपर्टांचो, आनी त्या रिपोर्टान अशें म्हटलें, कांय सुचोवण्यो केल्यो की दोन आमच्या गोंयचो जे न्हंय आसा, जे फाटे आसा ते कशे आसा ते पळोवचे, तेची स्टडी जावची। गोंयान भरती सुकती येता त्या वेळार ती बोट कशी चलतली, उदकाचो वेग कसो आसतलो, हितूंतल्यान आमकां कितलो फायदो जातलो, हें सगळें तेंच्यांनी त्या रिपोर्टान बरयलें। पण आमच्या सरकारान आनी मंत्र्यान, त्या वेळाच्या मंत्र्यान कांयच आयकलें ना, कित्याक तांकां एक वेळार त्या फेरीबोटीच्या माध्यमांतल्यान कमिशन खावपाचें आसलें।
सो तेंच्यांनी जो रिपोर्ट आसलो त्या रिपोर्टाचो अभ्यास करिनासतना तेंच्यांनी ही फेरीबोट घेवपाचें तेंच्यांनी थारायलें. केरला जे स्टडी टुरार गेल्लो तोय नोट आमचे कडेन आसा, जेचेर मंत्री, मुखेलमंत्री सगळ्यांचे नोट आसा. तेच्या नंतर जो रिपोर्ट तयार जालो, ज्यो सुचोवण्यो सजेशन टिमीनी हांगा दिलें, तितून कांय सुचोवण्यो तयार केल्ल्यो. त्या सुचोवण्यांक सुद्दां हेंच्यांनी तेचेर कांय चडशें लक्ष दिलें ना. की तेंच्यांनी त्या रिपोर्टान सांगलेलें की ह्या सगळ्याचो अभ्यास जावपाक जाय. आमच्यो न्हंयो, तेचो वेग, सुकती भरती, त्यो कितल्यो रूल आसा, कितल्यो लांब ह्यो बोट वयतली, कितल्या पयस वयतली, कितलो टायम लागतलो, हो सगळो अभ्यास कर म्हणून सांगलेलो. ह्या रिपोर्टान जे हांगा तेंच्यांनी कांय सुचोवण्यो केल्ल्यो, तितून ही फेरीबोट जर आमी सोलर फेरीबोट हाडटा तेका जेटी आसपाक जाय फॉर एम्बार्किंग आनी डिसएम्बार्किंग ऑफ पॅसेंजर्स एट फेरी पॉयंट. कित्याक ही फेरीबोट जे आसा तेका 3 भाशेचे, एक ती सोलर, दुसरे तेका जनरेटर आनी तिसरी ती इलेक्ट्रीक सुद्दां चलपाचें प्रोविजन आसता. सो तेंच्यांनी सजेशन केल्लें की जेटी तयार करच्यो, थंयसर चार्जिंग पॉयंट दवरचे. आमचे गोंयचे जे दर्या आसा, आमच्यो ज्यो न्हंयो आसा, ते कितले न्हंय तेका सुटेबल जातली तोय अभ्यास कर म्हणून सांगलेलें. आनी एक सुचोवणी महत्वपूर्ण सांगलेली की तुमी दुसरे जे आमचे सरकारी डिपार्टमेंटां आसा, जावं ती सोलर एनर्जी एजन्सी, जावं ते इलेक्ट्रिकल इंजिनियरींग, तेंचे कडसून एसिस्टन्स घेया, तेंचे कडसून गायडन्स घेया, तेंचे कडसून मार्गदर्शन घेयात हें तेंकां कळीत केल्लें. पूण तेंच्यांनी म्हाका दिसना की तेंच्यांनी ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटान वचोन ही म्हायती घेतली आसतली, जावं सुचोवणी घेतली आसतली, कित्याक तेंकां ती घाई गडबडीन ती फेरीबोट हाडपाची आसली, जेच्या वरवीं तेंकां हें कमिशन मेळपाचें आसलें. आतां ह्या रिपोर्टा प्रमाण तेंच्यांनी कांयच केलें ना. फेरीबोट हाडली, फेरीबोट तयार जाली, ही ती सोलर फेरीबोट. आनी ऑक्टोबर म्हयन्यान 2022 वर्सा तिचें व्हडा दबाज्यान इनॉग्रेशनूय जालें. आनी ह्या इनॉग्रेशनाक, हेजे इनॉग्रेशना तेका केंद्रीय न्हंय येरादारी मंत्री सर्बानंद सोनोवाल, गोंयचे मुखेलमंत्री, गोंयचे तेन्नाचे आनी आतांय तेच आसा न्हंय येरादारी मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी अधिकारी व्हडा दबाज्यान हे उक्तावणाचो सुवाळो हेंच्यांनी पार पाडलो. आनी ह्या उक्तावणाक तेंच्यांनी उपाट पयशे खर्च केले. इव्हेंट मॅनेजमेंट कशें करप, इव्हेंट मॅनेजमेंटाच्या नांवान कशे पयशे खावप, एक पयशे तेंच्यांनी फेरीबोट बांदपाक ती कमिशन खाल्लें. दुसरे तेचें इनॉग्रेशन करपाक जो इव्हेंट मॅनेजमेंट केले थंयसरूय पयशे खाल्ले. आनी त्या वेळार जो केंद्रीय मंत्री आसलो तेणी आपणाच्या भाशणांत सांगलें की असले प्रकल्प गोंया खातीर प्रभावशाली जातले. हे प्रभावशाली प्रकल्प पर्यटकांक गोंयांत आकर्शीत करतले. आमी पळयलें की आतां तिची जी आतां परिस्थिती जाल्या आनी खुद्द मंत्री सांगता तितून आमकां निश्चित खात्री जाली की सगळे जगभर लोक गोंया कडेन कित्याक जर आकर्शीत जाता जाल्यार गोंयांत चलपी भ्रश्टाचार आनी ह्या गोंयाचें विजन आनी मिशन जें टोटल कमिशन जावन आसा. त्या वेळार मुखेलमंत्र्यानूय सांगलेलें आपणाच्या भाशणान की हे सोलर फेरीबोटी बऱ्यो आसा, बऱ्यो चलपाच्यो आनी आमी आनिकूय चालीक लायतले गोंयांत, जेचे वरवीं जें दुसरें इंधन आसा, फ्युअल आसा, तेचो वापर कमी जातलो आनी सोलर आमी चड प्रमोट करतले. पूण आयज तुमी कितें प्रमोट करता? आयज तुमी भ्रश्टाचार प्रमोट करता, आयज तुमी कमिशन खावपाचें प्रमोट करता. त्या वेळार कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान आपणाच्या भाशणांत सांगलेलें की ह्या फेरीबोटीचें जें जीवन आसा, जें लायफ आसा, तें 15 ते 20 वर्सां आसतलें. ह्या फेरीबोटीर जे पॅनल आसात ते तेची लांबी 20 मीटर,
आनी तेची रुंदी जी आसा 7.5 मीटर आनी तेचे डेप्थ जे आसा ते 1.5 मीटर आसतले आनी हे बरे चलतल्यो. पूण अशें कांय जालें ना. ह्या सरकारान ज्यो सुचोवण्यो त्या रिपोर्टान मांडलेल्यो त्यो कसल्योच मान्य केल्यो ना. तर आयज आमी ह्या सरकाराक एक आव्हान दिता की गोंयच्या लोकां मुखार हे सगळे रिपोर्ट, ही सगळी सजेशनां, ह्या फेरीपोटी संदर्भान जितली सजेशनां, जितले रिपोर्ट आसले ते सगळे रिपोर्ट गोंयच्या लोकां मुखार उक्ताडार हाडचे, लोकां मुखार मांडचे अशें आमी ह्या सरकारा कडेन मागणी करता. आमी जर पळयलें की ही फेरीबोट आयज 2022 ही उक्तावण जालें ऑक्टोबर म्हयन्यान, आयज आमी आसा जून म्हयन्यान 2024. तर ह्या फेरीबोटी वरवीं जेंचे उद्देश आसलो सरकारीच्या तिजोरेन काय तरी येणावळ येतली, आयज पर्यंत येणावळ कांयच ना. आनी आयज खुद्द मंत्री सांगता की फेरीबोट चलपाची ना, तितूनसून कांय येवपाचें ना, इट इज अनवायबल. पूण हें तुका पयलींच कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान सांगलेलें 2017. पूण तुमी आयकलें ना. तुमकां जायत्या त्या रिपोर्टान जायत्यो गोश्टी सांगलेल्यो त्यो तुमी केल्यो ना. 2014 जो त्या वेळार आमचो मुखेलमंत्री आसलो मनोहरबाब पर्रीकार, त्या वेळार एक नोट तेंच्या OSDन मूव केल्लो. 12 ऑक्टोबर 12/9/2017 CMाचो जो OSD प्रसन्न कार्तिक हेंच्यांनी तो नोट मूव केल्लो. कित्या बद्दल? हेच फेरीबोटी बद्दल. 16 फेरीबोटी केरला बऱ्यो चलता त्यो हांगाय चलोवपी, म्हणजे हेंचे जे विजन आनी मिशन टोटल कमिशनाचे आसा ते खूब पयलीं पासून चालू आसले. सर्गेस्त मुखेलमंत्री पर्रीकाराचो OSD नोट मूव करता आनी मनोहर पर्रीकार तेन्नाचे मुखेलमंत्री थंय नोट मारता की मे एग्जामीन अँड पुट अप फॉर कन्सिडरेशन बाय 30/9/2017. सो OSD पुट अप करता म्हणजे हेंच्यो भानगडी ह्यो केन्ना चालू जाल्ल्यो, हांकां कसली सोलर फेरीबोटी हाडपाची, बाबा तेचो फायदो कितलो जातलो. 60 पॅसेंजराची ही सोलर फेरीबोट गोंय सरकारान सांगलेलें की चोडणा सुरू जातली आनी पणजे येतली. चोडणाच्या मयेच्या लोकांक बरी पडटली, तुमी फेरी तुमच्यो स्कुटरी थंय पार्क करा आनी पणजे येया. ही मुर्खपणाच्यो गजाली. कांयच तकली वापरनासतना हो प्रोजेक्ट चालीक लायला. ज्या मनशाक आल्तीन वचपाक जाय, ज्या मनशाक मळ्यान वचपाक जाय, तो स्कूटर आपणाची थंय दवरतलो, ते तुमचे बोटीन हांगा येतलो आनी मळ्यान कसो वयतलो? मारुती गाड्यार वचपाक जाय जाल्यार कसो वयतलो? वयर आल्तीन वचपाक जाय जाल्यार कसो वयतलो? हांगा तुमच्यो ट्रान्सपोर्ट त्या परी आसा? ट्रान्सपोर्ट सिस्टम ना. सो ही जी आतां मंत्री सांगता की अनवायबल, ती कांय कामाची ना, तो आतां सांगता की ती ट्युरिजमाक चलता जाल्यार पळयता, म्हणजे हेंचें कांयच धडगत ना. उखल्ली जीब लायली ताळ्याक, कांयच शिताप ना. पयशे कोणाचे? पयशे लोकांचे वयता, हेंचे कांय पिड्ड्यार जायना. हेंचे सगळे प्रोजेक्ट असलेच, सगळ्या प्रोजेक्टांनी कमिशन खावपाचें. फाटल्या 11 वर्सांनी आमी जर हेंचो हिशोब केलो, हेंचे प्रोजेक्ट जर पळयले जाल्यार एक तरी हेंचो प्रोजेक्ट हेंच्यांनी अनाउन्स केला पूण तो चालीकूच लायलो ना. तो प्रोजेक्ट अनाउन्स केलो आनी तो प्रोजेक्टूच मेलो, काबार जालो. नाजाल्यार अशे प्रोजेक्ट जाले जे प्रोजेक्ट येयले आनी हेंच्यांनी लोकांक काबार केले. अशे प्रोजेक्ट तेंच्यांनी हाडल्या ज्या प्रोजेक्टाचेर लोक मेले, लोकांचो जीव गेलो, असले प्रोजेक्ट तेंच्यांनी हाडल्या.
नाजाल्यार हेंच्यांनी असले प्रोजेक्ट हाडल्या ज्या प्रोजेक्टाच्या वरवीं हेंच्यांनी कोटींनी रुपया उपाट कोटींनी रुपया हेंच्यांनी गिळंकीत केल्या, सरकारची तिजोरी हेंच्यांनी खाली केल्या. हेंका कोणाचें सुख दुख्ख ना. हेंचे विकसीत भारत, हेंचे डेव्हलपमेंट हे सगळे फटींग. हे लूट करपी हे लोक. एकूय प्रोजेक्ट तेंचो चालीक सारको लागूंक ना आनी लागला जाल्यार तो कमिशनाक लागून केल्लो आसा. कांय उदाहरणां जर असल्या प्रोजेक्टाची दिवची जाली जाल्यार तेंचो उल्लेख थोडक्यान हांव करूंक सोदता. ह्या वेळार नॅशनल हायवे जो पत्रादेवीसून चालू जावन बांबोळे ह्या रस्त्याचेर आमी हिशोब केला. तुमी कितल्योच स्टोरी केल्या. गोंयकार कितले लोक आमचे तरणाटे मेले, कितले जाण हँडिकॅप जाले, कितल्यांचो संवसार उद्ध्वस्त जाला. हो हेंचो प्रोजेक्ट. अटल सेतू ज्या प्रोजेक्टाचेर लोकांची सोय जाल्या, पण ह्या प्रोजेक्टाच्या वरवीं हेंच्यांनी कोटींनी रुपया खाल्ल्या. हेंचो भ्रश्टाचार वेळावेळार आमी तडार हाडला की हेंचो एक एक पोल जो आसा तो कितल्या लाखांचो. हेंचो एक बल्ब जो स्ट्रीट लायटी आसा तो बल्ब एक कितल्या लाखांचो. हेंच्यांनी अटल सेतूचो रस्तो केलो, तेंच्यांनी परत आतां केला. हेंचे खांबे कितल्या कोटींचे, हेंचो रस्तो वयलो कितल्या कोटींचो, हें आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान हें उक्ताडार हाडलां. तो प्रोजेक्ट कला अकादमी कितले कोटी लागलेले, 4 कोटी जेन्ना बांदलेली, आयज 70 कोटी मोडटात. पण अजूनय ती कला अकादमी गळटा, अजूनय ती शिरपता, अजूनय पावस भितर येता, उदक सारकें येता आनी अजूनय सरकार सांगता की अजून आमकां ती हँड ओवर करूंक ना. असले फटींग हें सरकार जावन आसा. नॅशनल गेम्साच्या माध्यमांतल्यान जे प्रोजेक्ट गोंयांत चालीक लायले ते कितले निकृश्ट दर्जाचे आसले हें आमी सगळ्यांनी पळयलां. नॅशनल गेमी आनी गेमीच्या माध्यमांतल्यान जो हांगा कंपालाचेर एक ग्रावंड जालो म्हूण सांगलो, तो ग्रावंडूच थंय ना. तेकाच लागून म्हटलां प्रोजेक्ट हाडटा म्हणून एनावन्स करता, पूण तो प्रोजेक्टूच गायब, तो प्रोजेक्टूच मेलो काय ना जालो हें कोणाक कळना. जावं ते WRD, जावं ती PWD, जावं ती GSIDC, सगळ्या डिपार्टमेंटांनी हेंची चोरी आसा आनी हे सगळे सामील आसा. आनीक थोडी उदाहरणां दिता. सावळवाडो स्टेडियम हो आयज लॉज म्हणून यूज करतात. स्टेडियम एक लॉज म्हणून यूज करता. मडगांवचें बस टर्मिनस फक्त अनाउन्समेंट केलां, खंय आहा, खंय पावलां. एम्फिबियन व्हेहिकल म्हणजे रस्त्यारूय चलपी आनी दर्यारूय चलपी हें तुमी पळयलां. ह्याच सरकाराची ही उपलब्धी प्रोजेक्ट. आयज ते खंय आसा. दोग त्या वेळाचो मुखेलमंत्री आनी मंत्री मात दर्यान पडलेलो आमी पळयलो. त्या वेळार मुखेलमंत्री आनी मंत्री दर्यान पडलो पळयलो. अनाउन्स केल्ले रोप वे चालू करतले. खंयसून? पणजेसून वेऱ्यां. खंय पावला? आसारे वेऱ्यां वचपाक हो वेऱ्यां वाठारांचो रोप वे करतले. खंय पावला प्रोजेक्ट? अनाउन्समेंट फक्त. हेली ट्युरिजम करतले सांगलेले. याद करा भावानो, याद करा गोंयकारांनो, हेली ट्युरिजम करता म्हणून सांगलेले. खंय पावले हेली ट्युरिजम? हेली ट्युरिजम सोडा, हेलिकॉप्टरां खंय? हेलिकॉप्टर नासतना हेली ट्युरिजम, रोप नासतना रोप वे, एम्फिबियन व्हेहिकल खंय रे बाबा पावले तुमचे? जे परतून एकदां सांगता, जे प्रोजेक्ट येयल्या ते उपाट कमिशन खावपा खातीर हेंच्यांनी प्रोजेक्ट हाडल्या. जे प्रोजेक्ट तेंच्यांनी हाडल्या, अनाउन्स केल्या, ते वाटेकूच खंय तरी काबार जाल्या आनी मेल्या. जे प्रोजेक्ट हेंच्यांनी हाडल्या त्या प्रोजेक्टाच्या वरवीं गोंयकारांचो जीव हेंच्यांनी घेतला. जे अनाउन्समेंट केल्या ते प्रोजेक्ट आयज मेरेन गायब जाल्ले आसा. आमी मागणी करता, आमी जे आयज उलयल्या ते सगळे डॉक्युमेंटा सयत उलयल्ले आसा. कॅप्टन पोर्ट्सान कितें रिमार्क मारलेलो, CMच्या OSDन कितें नोट फॉरवर्ड केल्लो, जी टीम एक्सपर्टांची टीम असली तेंच्यांनी सजेशन्स कितें दिल्ले, तेंच्यांनी हांकां गायडन्स कितें दिल्ले. केरला गेल्ले स्टडी टुरार, तो हांगा नोट आसा. केरला वचून कितें शिकले आनी कितें केलें, कसलो फायदो जालो, हें सगळें डॉक्युमेंटा वरवीं आमी तुमकां हांगा उलयता. आनी शेवटाक हेच खातें रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंट, गोंयचे न्हंय येरादारी विभाग हेंच्यांनी
हे डिपार्टमेंट चमत्कार करपाक फामाद ही सोलर फेरीबोट आनी हेच्या पयलीं आनी एक फेरीबोट हेंच्यांनी कन्वर्ट केल्ली तुमकां याद आसा तुमच्यांनी तेची स्टोरी केल्ली तुमी आमी हेचेर प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेले ते परतून एकदां गोंयकारांक सांगता की 2014 न्हंय येरादारी खात्यान रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटान 30 लाख 45,078 रुपया खर्च करून जी फेरीबोट मिरामार फेरीबोट आसली ती मॉडिफाय करपा खातीर 30,45,078 रुपया खर्च करून आसलेली मिरामार फेरीबोट मॉडिफाय करून कितें केलें प्लेजर क्राफ्ट कोणाक प्लेजर मेवळो कोणाक सूख मेवळें आयज बसून कोणाकूच खबर ना मिरामार ही फेरीबोट हेच डिपार्टमेंट हेच सरकार हेच लुटपाचें सरकार हांगा लुटले हेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें गोंयकारांक ही फेरीबोट जेन्ना मॉडिफाय केल्ली तेन्ना गोंयकारांक आश्वासन दिल्लें गोंयकारांक सांगलेलें की दर वराक ह्या फेरीबोटी वरवीं हे जे प्लेजर क्राफ्ट केलां तेच्या वरवीं 5,000 येणावळ ही सरकारी तिजोरेन येतली अशें कळीत केल्लें आनी तेकाच खातीर ही बांदलेली 30,45,078 रुपया खर्च करून मिरामार फेरीबोट प्लेजर क्राफ्ट म्हणून केली पूण तितून कांयच साध्य जालें ना एका वराक 5,000 मेळटले अशें जाहीर केल्लें मेवळें कितें कांय ना सोलर फेरीबोट हाडली मेवळें कितें कांय ना फायदो कितलो जालो गोंयकारांक कांय ना सरकारी तिजोरेन येणावळ कितकी येयली कांय ना पण सरकारी दरबारान हे वावर करपी मंत्री आनी भारतीय जनता पार्टी हेंकां कितें गावलें टोटल कमिशन सो आमी ह्या सरकारचो निशेध करता की तुमी जे प्रोजेक्ट हाडटात ते तुमच्या खातीर हाडूं नाकात लोकांचो जीव घेवपाक हाडूं नाकात सरकारची तिजोरी खाली करपाक हाडूं नाकात तो प्रोजेक्ट जो येता तो प्रोजेक्ट गोंया खातीर गोंयकारां खातीर आनी गोंयच्या फुडारा खातीर तो योग्य रित्या तेचो वापर जातलो अशे प्रोजेक्ट हाडा तुमची बोल्सां भरपाक तुमची पार्टी चलोवपाक आनी तुमचें घर चलोवपाक हें सगळें लुटालूट तुमी गोंयांत जी चलयल्यात ती बंद करा तुमकां यूज जावंक ना यूज जालो फक्त कितें जें कमिशन मेळ्ळां पळय तेंच यूज जालां ढवळीकर त्या वेळाचे मंत्री रिवर नॅविगेशनाचे आनी आतां सुभाष फळदेसाय ह्या दोगांक आनी तेंचे जे बाकी साथी आसा मंत्रीमंडळान तेंकां मेवळा रे बाबा तेंकां कमिशन मेवळां आनी तीच मागणी केल्या जें तुमी ह्या फेरीबोटीचें कमिशन घेतलां 4 कोटीचेर जें तुमकां कमिशन टोटल कमिशन मेळ्ळां तें सरकारी तिजोरेन परत करा आतां हेच सांगलां तेंचें कितें जालां उखल्ली जीब लायली ताळ्याक ट्युरिजमाक यूज जाता काय पणजेच्या स्मार्ट सिटीन यूज जाता ते पळोवचें पडटलें तेंच्या ते एक्सपर्ट आसा ते पळोवचें पडटलें पूण म्हाका निश्चित खात्री आसा की ही जी 4 कोटी म्हणून तेंच्यांनी फेरीबोट बांदल्या तिचो गोंयकारांक कांयच फायदो जावपाक ना तेंकां अभ्यास कर सांगलेलो तेंच्यांनी त्या रिपोर्टान बरें नांव दिल्लें हांव हळडणचो एक तेंच्या रिपोर्टान आसा की हळडणसून पणजे येवपाक वापर जावंक शकता हळडणसून पणजे येवपाक आनी त्या रिपोर्टान सांगलां की शॉर्ट रूट आसता पळय थंयसरूच ती चलोवंक शकता बारीक अशीर पळय न्हंय आसा थंय चलोवंक शकना आनी हेंच्यांनी बरें बरयलां हळडणसून हांगा पणजे म्हाका बी बरी पडपाची पूण केन्ना हळडण्या आमच्या धोक्यार येयलीच ना थंय झेटीच ना आदीं आसली बाफर चलतालो पळय त्या वेळार आसली हेंच्यांनी थारायल्लें पयलीं आमी हें करुया चोडणासून पणजे हाडुया लोकांक हे फेरीबोटीन कोण येतलो आनी कित्याक येतलो 60 लोकांची येवजण आहा ते सिटींग कॅपेसिटी म्हाका दिसना की ही ट्युरिजमाक खंय कित्याक चलतली कांय कळना तिची बांदावळ कशी आहा की ट्युरिजमाक सुद्दां वापरूंक शकना
ती जेटी हेंच्यांनी 9 कोटी कितें मोडून तरी जेटी कितें बांदल्या, ती जेटी आतां कोण वापरता आनी जेटींतल्यान कितली येणावळ येता होय एक प्रश्नचिन्ह आसा. तर ती सोलर केली एक वर्किंग कंडिशनाचेर आसा, तेका ती इलेक्ट्रिकल वायरिंग रिपेरिंगाक गेल्ली. तेका पळय ते कितें करता तें आमकां खबर ना. ती इलेक्ट्रिकाकूय आसा तेका प्रोविजन, तेका हें आसा कितें सोलरूय आहा चार्जींग, म्हणजे तेका जनरेटर सिस्टम तीन हें आसा तेका. आतां तेचें कितें मोडलां आनी कितें चलता आनी चल्लें म्हण कितें फायद्याचें, कांयच येणावळ येना. तें सांगलें मरे तुका. हे पळय मरे, हे मरे 22 ऑक्टोबराक तेचें इनॉग्रेशन जाल्लें न्हू. हे 22 ऑक्टोबराक इनॉग्रेशन. आयज आमी जुनान आसा 2024 आनी 2 दीस आदीं आमचो मंत्री सांगता की ती कांय कामाची ना, कांय ना रे बाबा म्हणटा. हात वयर काडले तेणें, पळयता म्हणटा तो आतां कितें जाता जाल्यार. कितें इंट्रोड्यूस करपाचें, जर बरें आसात तेचो जर खऱ्यांनीच फायदो जाता, कितेंय इंट्रोड्यूस करा, पूण लोकांक फायदो जावं न्ही. कमिशनाक लागून कितेंय करूं नाका.